देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं देवान जायतीं अद्भुतां आमच्या जिवितांत केल्यांत. तशेंच जायतीं अद्भुतां जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत मनीस जावन आसतनाय जायतीं अद्भुतां जोडलेलो लोक जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करचें सोडून संवसाराक पडलो. पूण थोड्यो स्त्रियो हांगासर उदाहरण आमकां दिलां. थंयसर त्यो स्त्रियो पिडेशिड्यांतल्यो गूण जाल्यो, देमसार सोडयले थंयसर, 7 देमसारां सुटका जोडलेली. मागदलाची मरी, सुवान, सुजान आनी हेर थोड्यो स्त्रियो तांणी कितें केलें? तांचें जिवीत जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत तांणी करसिलें. जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव तांणी केलो. जेजू क्रिस्ताच्या त्या शुभ वार्तेच्या कामांत तांचो दूड बदीक सकड तांणी जेजूच्या आनी शिसांच्या गरजांक ती पावली. म्हळ्यार आज आमी कितें करचें? आज आमी अद्भुतां जोडल्यांत पूण आमी संवसारांत पडून गेल्या. पूण जेजू क्रिस्त कितें आशेता? तांचें भाग जावन आसा मनीस जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येताना तांणी जेजू क्रिस्ताची सेवा केली. पूण आज जेजू क्रिस्ताची सेवा आमी कशी करची? आज जेजू क्रिस्ताची सेवा आज म्हजी कूड जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवचें. म्हजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हजे थंय जियेता म्हणलें हांवें जाणा जावन ताच्या सेवेक समर्पण दिवचेंच जावन आसा. व्हडली एक सेवा. कित्याक आमी सर्वांकी जेजू क्रिस्तान ताच्या सेवे पासत आपयलां. आज अद्भुतां जोडून आमी आमच्या संवसाराच्या गरजांक पावचें वा संवसाराच्या त्या वंदवण्याक शिकोवंक न्ही, बगर जेजू क्रिस्तान आमकां सर्वांकी सोडयलां ताच्या रगतान कित्याक पासत? सैतानाच्या कुतंत्रतावन, मरणाच्या अधिकाऱ्यातावन आमकांय सोडयलां भाव भयणीनो कित्याक पासत? ताच्या सेवे पासत. आमची कूड ताका एक मंदीर जावन ओपून दिवंक आनी ताका आमच्या कुडींत काम करूंक जाय. आमच्या कुडींत हेरांक पावोवंक जाय. कित्याक जेजू क्रिस्तान ताची कूड त्या क्रुसार ओपून दिली. आज जेजू क्रिस्त विचारता तुजी कूड म्हाका दिताय गी. कित्याक जेजू क्रिस्ताची कूड थंयसर ओपून दिली? कित्याक म्हज्या पाताक अत्म्यांत आशिल्लें मरण तें काडूंक ताच्या क्रुसार थंयसर ताच्या कुडींत ताणें तें मरण घेतलें आनी ती कूड बेसां जाली. आज जेजू क्रिस्ताक कूड म्हजी आनी तुजी जावन आसा. केदें व्हडलें भाग भाव भयणीनो आज आमचें जेजू क्रिस्ताक घेवन चलचें. आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजी पांयांची म्हणलेलो जेजू क्रिस्त म्हज्या भितर जी निवास करता आनी ताका घेवन चलचें व्हडलें एक भाग जावन आसा. आनी म्हाका समर्पण दिवन खंडीत आमी जियेत आसतना हें व्हडलें अद्भुत म्हजे भितर जालां. हें जाणा जावन ताच्या सेवेक आमी तयार जावया. कशें मरी मायन देवाचो उतार स्विकार करता आसतना हें व्हडलें अद्भुत तिच्या भितर येता आसतना तिणें म्हळें हांव किरकोळ चरणदासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आज आमी ह्याच परी आमकांच समर्पण दिवया. हांव एक किरकोळ चरणदासी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आमेन.